भारतीय किसान संघ आणि गोवा दुग्ध उत्पादक संघटनेचे प्रतिनिधी संजीव कुंकळकर यांच्या नेतृत्वाखाली मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांची भेट घेऊन शेतकरी आणि दुग्ध उत्पादकांसंबंधी वर्षांपासून प्रतीक्षित असलेल्या मागण्यांवर चर्चा केली. मुख्यमंत्री यांनी तत्वतः या मागण्या मान्य केल्या असून संबंधित अधिकाऱ्यांना त्वरित अंमलबजावणी सुनिश्चित करण्याचे निर्देश दिले. प्रमुख मागण्यांमध्ये कामधेनू योजनेचे पुनरुज्जीवन व पुनर्रचना, गायींच्या खरेदी दरात वाढ, दुधाच्या बेस प्राईसची वेळेवर पूर्तता, बछड्या संगोपनासाठी मासिक मदत, औषध पुरवठा, नियमित लसीकरण, लवकर MSPची रक्कम, शेतीसाठी साधने व फवारणीवर अनुदान, जंगली प्राण्यांच्या नुकसानाची भरपाई तसेच जैविक शेतीसाठी प्रोत्साहने यांचा समावेश होता. या प्रतिनिधित्वात संजीव कुंकळकर, श्रीरंग जांभळे, पांडुरंग पाटील, कृष्णनाथ देसाई, प्रीतम बँक्स, शिवानंद बकरे आणि इरुनो कास्त्रो यांचा समावेश होता. नमस्कार. संजीव कुंकळकर, अध्यक्ष भारतीय किसान संघ आणि अध्यक्ष दूधकारांची जी गोंयची संघटना आसा तिजोय बी हांव अध्यक्ष आसा. ह्या दोन्ही संघटनांचे मिळून काल आम्ही मुख्यमंत्र्यांची भेट घेतली. त्याचे मुख्य कारण हे आशिल्लें की तुमकां म्हणजे खबर आसतली की गोंयची दूधकारांची अवस्था अतिशय बिकट जाल्या. दूध धंदो हांवें तर जे मुख्यमंत्र्या कडेन शब्द वापरलेले ते दूध धंदो कॉलॅप्स जावपाच्या वाटेर आसा. अशा परिस्थितीन ताका कितें तरी करपाक जाय आनी गव्हर्मेंट तें करिना. गव्हर्मेंटाचो आपलो वांटो सद्या तरी कांयच ना. काही प्रॉब्लेम्स जे दूधकार फेस करता तातले मुख्य म्हणजे सद्या कामधेनू स्कीम आसा जी दूधकारांचो आधार आशिल्ली गोरवां घेवपाची तीच जवळ जवळ 1.5 वर्सां बंद आसा. आमी जोरदार मागणी केल्ली, खूब तेंप पासून करीत आशिल्ले ते म्हणजे ती परत सुरू करची म्हणून. कित्या खातीर बंद आशिल्ली ताची कारणां एकदम किरकोळ आसात. तांकां गव्हर्मेंटाक इन्शुरन्स कंपनी मेळनाशिल्ली बी अशी. शेवटी काल आमचे उचीर मुख्यमंत्र्यांनी योग्य अशी हें दिली, इन्स्ट्रक्शनां दिली. ज्यो फायली पेंडींग आशिल्ल्यो त्यो आमचे उजीरच त्यांनी सह्यो केल्यो आनी ती 1-2 दिसान कामधेनू सुरू जातली पयलींच्या स्टँडर्डान. हाजें आश्वासन आमकां दिलें, CMान आश्वासन दिलें. दुसरें, कामधेनूत फक्त आतां 10 गायो आसात, तातूंत काय धंदो चलना. हे ब्रेक इवन म्हणटा पळय धंद्याचो तोच जायना. हे मुख्यमंत्र्यांच्या आमी लक्षांत हाडून दिलें आनी ताजे नंतर मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें कामधेनू स्कीम रिवायज जातली आनी तातूंत 20 गायांचें कमीत कमी 20 गायांचें प्रोविजन जातलें. खूब आमचे दृश्टीन दूधकारांचे दृश्टीन खूब म्हत्वाची गजाल आसा आनी ती सगळ्या गोंयकारां पर्यंत शेतकऱ्यां कडेन पावची हो आज कदाच म्हणजे म्हजो हांगा उलोवपाचो उद्देश होच आसा. म्हणल्यार पयलीं 10च मेळटाल्यो आनी ताका लागून ब्रेक इवन म्हणून आसता पळय, धंदो करपाची कापासदाद जी उरता पळय ती काय शक्यच जायनाशिल्ली. ती सादारण 20 गायो आसल्यार ती निदान जातली, मिनिमम तरी जातली. आता 20 घेवपा मुभा दिल्या ना, दिवना. आश्वासन दिलां की आतां थोड्या दिसां भितर तें रिव्हिजन जातलें स्किमीचें आनी तातूंत 20 गायो मेळटल्यो. ताजे नंतर दुसरो विशय जो म्हत्वाचो आशिल्लो की शेतकऱ्यांक जो दुधाचो इन्सेंटीव मेळटालो. इन्सेंटीव ह्या शब्दाक हांवें मुख्यमंत्र्यांच्या समोर विरोध केलो. हाजे फुडें ताका सपोर्ट प्रायस म्हणचो, कारण इन्सेंटीव हे वेगळे अर्थ आसा ताका. सपोर्ट प्रायस ह्या खातीर की दूध उत्पादनाचो जो खर्च आसा आनी आमकां मार्केटान ताजो म्हणजे मोबदलो मेळटा हातूंतलो जो गॅप आसा तो गॅप भरपा खातीर सरकार पयशे दिता. त्यामुळे ताका कितें इन्सेंटीव म्हणप योग्य न्ही. तो कसलोच इन्सेंटीव न्ही, तो फक्त सपोर्ट प्रायस आसा. सो ते सुद्दां पयशे आमकां वेळार मेळनाशिल्ले. 6-6, 7-7, 8-8 म्हयने वताले आनी पांयां पडून नमस्कार घालून म्हणटा तशें आमकां ते पयशे भीक मागिल्ल्या भशेन मागचे पडटाले. मुख्यमंत्र्यांनी आतां ते रेग्युलर मेळटले अशें आश्वासन दिलां. आमी आशा करता तें तशें तो पाळटलो म्हणून. तशेंच गोरवां वाडोवपाक म्हणजे गोरवांची वासरां वाडोवपा खातीर सरकार इन्सेंटीव दिता म्हणजे मदत दिता आमकां.
ती बी वेळोवेळी मेळनाशिल्ली, म्हणजे 8-9 महिने वर्स मेळनाशिल्ली. ती बी मुख्यमंत्र्यांनी आम्ही मागल्या बरोबर कांय आड्यावेड्या न घेता मान्यता दिली की हाजे फुडें ती रेग्युलरली मेळटली म्हणून. ताजे नंतर काही महत्वाचे विशय आशिल्ले की आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान सबसिडायज्ड काही म्हणजे दुधाचे दृश्टीन जे काही इनपुट्स आसात गोरवांच्या दृश्टीन, जाका फीड सप्लिमेंट्स म्हणटात, ताका म्हणजे पॉप्युलरली ताका मिनरल मिक्स बी अशें म्हणटात, किंवा दंताची वखदां, किंवा काही जे घटक आसात जे दुधाच्या धंद्या खातीर खूब म्हत्वाचे आसात आनी ते मार्केटान म्हारग आसात. सरकार ते 50% दिता, कांय वेळार चड हें दिता. तेय बी वेवस्थीत मेळनाशिल्ले. तेय बी ताजो फ्लो कंटिन्युअस उरतलो आनी शेतकऱ्यांक ते वेळोवेळी मेळटले, हेंय बी आश्वासन सरकारच्या वतीन मुख्यमंत्र्यान दिलें. आनी ताच्याच बरोबर टोटल कितले डिमांड आशिल्ले? आमचे 10-11 डिमांड आशिल्ले. हे मुख्यच सांगता हांव. हांव मुख्यमंत्र्यांक त्या बद्दल आभारी आसा तांचो. इतलेंच न्ही, आनी एक गोष्ट आमच्या लक्षांत येताली की एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट दिता, फायनान्स डिपार्टमेंट ताका विरोध करता किंवा अडचणी हाडटा. परत म्हणजे फायली हेवटें तेवटें जावपाचें जे हें आशिल्लो प्रकरण, ह्या वेळा मुख्यमंत्र्यान आमचे रिक्वेस्टान दोनी जे डायरेक्टर आशिल्ले, दोनी म्हणजे एनिमल हजबंड्री आनी फायनान्स, हांचे डायरेक्टरांक आपोवन तांच्या फुडें हो सोक्षमोक्ष लायलो. हातून फुडें अशी अडचण येवची ना असले बारीक सारीक गोश्टी खातीर हाजें आमकां तांणी आश्वासन दिलें. आनी आशा करतात तें जर जालें जाल्यार बरेचशे स्मूथनेस येतले. ताजे नंतर आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे गोरवां जी हाडपाची आशिल्ली ती आमकां कटकट जाताली. आमी सरकार कडेन अशी मागणी केली की NDDB म्हणून भारत सरकारची जी संस्था आसा, जी बऱ्या क्वॉलिटीची आनी बरी ब्रीड जाका म्हणटात, बरें ब्रीड आनी प्युअर ब्रीड, हाच्या खातीर तांणी प्रयत्न सुरू केल्या, भारतभर सुरू केल्या. गोंयांत तांचे कडल्यान गायो येवच्यो आनी त्या खातीर हाणें गव्हर्मेंटान NDDB कडेन एक मेमोरंडम सायन करचो किंवा आनी कितें तांचे पद्दतीन करचें आनी शेतकऱ्यांक त्यो मेळच्यो, हाच्या खातीर आमी मागणी केली. तिजोय बी म्हणजे सरकारान म्हणजे मुख्यमंत्र्यांनी पटलें आपल्याक. आपूण ताचे खातीर पूर्ण म्हणजे प्रयत्न करता आनी ह्यो मेळटल्यो अश्यो तुमकां आपूण गृहीत धरता, म्हणजे गृहीत धरात अशे तरेचें एक वक्तव्य केलें. ही बी दूधकारांच्या दृश्टीन मातशी आनंदाची गोष्ट आसा. हाचे शिवाय ज्यो बारीक बारीक इश्यूज आशिल्ले, वॅक्सिन म्हणजे बारीक न्ही ते, पण वॅक्सिनेशनाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, लंपी डिसीज, फूट अँड माउथ डिसीज, ब्रुसेल्लस, अशी जीवघेण्यो गोष्टी ठरतात. जीवघेण्यो गोरवांचोय बी आनी गोरवां मेल्या नंतर किंवा ती निकामी जाल्या नंतर शेतकऱ्यांचोय जीव वता तातूंत. तें रेग्युलरायज करपाचें आनी तातूंत तें वेवस्थीत जातलें, जे स्टँडर्ड शेड्यूल आसा त्या प्रमाणे वॅक्सिन जातलें हाजें मुख्यमंत्र्यांनी आश्वासन दिलें. बारीकांचो विचार हांव आतां करिना, पण आमी हातूंत सॅटिस्फायड आसा ह्या गोश्टी खातीर आनी आमी अपेक्षा करता की जें आमकां आश्वासन सरकारान दिलां तें तो पाळटलो. आतां हाजेच बरोबर आमी शेती विशीं जी आमचे विशय आशिल्ले तेय बी हेच आशिल्ले की आमकां जो इन्सेंटीव किंवा सपोर्ट प्रायस मशिनां खातीर आसत किंवा भात किंवा बाकीचे जे हें आसात तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां सबसिडी मेळटा. ती सबसिडी केन्नाच वेळार मेळना. ती बी वेळार दिवपाचें आश्वासन सरकारान म्हणजे मुख्यमंत्र्यांनी सरकारच्या वतीन दिलें. तशेंच कितें म्हणून मशिनरी तिजोय इश्यू आशिल्लो, तेजे म्हणजे सबसिडी वेळार मेळनाशिल्ली, ती बी दिवपाचें सरकारान म्हणजे मुख्यमंत्र्यांनी मान्य केलें. त्या शिवाय ऑर्गेनीक शेती खातीर सरकार खूब उलयता, पण ताजे खातीर जे आमकां म्हणजे प्रॉमीस केल्ल्यो मदती आशिल्ल्यो तांचो कांय पत्तो ना.
ताजेरूय लक्ष घालपाचें मान्य केलें. नवी पॉलिसी केली, अमृत काळ पॉलिसी, एग्रीकल्चर पॉलिसी, तिजें इम्प्लिमेंटेशन जावना. ताज्या खातीर आमी रिक्वेस्ट केलो. क्लायमेट चेंजीसचे खूब इश्यू आसात. पावस चड पडटा, लागून पडटा. 1-2-3 वर्सान हो खूबच प्रश्न आसात. आमी सुपारेचेर स्प्रेईंग आसा पळय, ते पयलीं एक वेळा केल्यार काम जातालें. आतां 3 वेळा केल्यार सुद्दां काम जायना. त्यामुळे जो ताजे खातीर सरकार मदत करतालो एका वेळा खातीर, ते आतां 3 वेळाचो हिशोबान करची. म्हणजे एकरी जें आशिल्लें तें जवळ जवळ 3 पटीन करचें, ही आमी मागणी केली. सरकारान ती म्हणजे मान्य करपाची, आपण मान्य केल्या सारकी आसा. त्यामुळे थंय आमी आश्वस्त आसात. हाजे शिवाय 2-3 गोश्टी आसात त्यो खंयच म्हणजे ताजेर लक्ष बरीच वर्सां कोण घालपाचे तयारीन नाशिल्लो. ताजें आश्वासन, ठोस आश्वासन आमकां मुख्यमंत्र्यान दिलें. एक म्हणजे जे पाटबंधारे आसा, पाटबंधारे डिपार्टमेंट आसा पळय, तांचे ते पळयता. ताजें उदक ज्या वेळा जाय त्या वेळा मेळना. म्हणजे अमूक वेळा सुरू जावंक जाय आनी अमूक वेळा तें पर्यंत तें म्हणजे मे म्हयन्याच्या अखेर पर्यंत तें कंटिन्युअस मेळूंक जाय. तें सुरू वेळार जायना. आनी जेन्ना तें सामकी गरज आसा मे म्हयन्यात, तेन्ना ते पाटबंधारे कॅनल आसता पळय सिमेंटाचे, ते ऐन वेळा मोडटात, दगो दितात आनी सरकार शेतकऱ्यांचो सत्यानाश जाता. ह्या वर्सा तें वेळार सुरू जावचें आनी निमाण्या पर्यंत मे म्हयन्या पर्यंत मेळचें, हाचे खातीर आमकां सरकारा कडल्यान ठोस आश्वासन जाय आशिल्लें. मुख्यमंत्र्यांनी तें दिलें. म्हणजे रानटी जनावरांचो, रानटी जनावरांचें अतोनात नुकसान करता. सरकाराची ताज्या खातीर नुकसान भरपाई दिवपाची प्रोविजन आसा. पण ताजे विचित्र अशी अवस्था आसा की शेतकरी ते मागूंक पावना. कारण तो एका दिसान व्हडलें जायना, तें सतत एक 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 चालूच आसता नुकसान जावपाचें. त्यामुळे शेतकरी मागना आनी सरकार दिना अशी परिस्थिती आसा. ही परिस्थिती आमी तांच्या लक्षांत हाडली आनी आमकां वेवस्थीत तें जे शेतकऱ्यान जे कितें तरी शेतकरी मागतात तांकां तरी योग्य वेळार दिया, वर्सांची वर्सां काडूं नाका, ही एक मागणी आशिल्ली. ती मान्य करपाची एक पॉझिटिव्ह आमकां आश्वासन मेळ्ळें. दुसरें, सरकारी ज्यो म्हणजे सरकारान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काही जमनी, चडशे काले भाग आसा पळय सांग्याचे, थंय सरकारान 12-13 वर्सां पयलीं ह्यो जमनी फॉरेस्टाच्यो आनी म्हणून ताब्यान घेतल्यो आनी तांकां सांगलें तुमची जर अधिकार आसत जाल्यार कोर्टान वचा म्हणून. कोर्टान वचा न्ही, तांणी लवाद नेमिल्लो कलेक्टर लेवलचो आनी ताजेर तें सोंपयल्लें. 12-13 वर्सां जालीं, चडच जालीं कांय वेळा. तातूंत 1 इंच फुडें वचूं ना. तो जो अपॉइंटेड हो आसा, जो अधिकारी आसा कलेक्टर लेवलचो, तो येता, फुडली डेट दिता, परत 2-4 म्हयन्यांनी फुडली डेट दिता, परत 4 हे वर्सांची वर्सां चालू आसा. आनी त्यो म्हणजे प्रायवेट जमनी आसा पळय त्यो म्हणजे तांणी लवाद दिवना. त्यामुळे अगेन्स्ट दिल्यार जाता एक वेळ, पण तुमी थंय कितें तरी लवादान निर्णय घेवचो. आमकां कोर्टान गेल्यार आमकां खबर आसा शेतकरी जिखतले म्हणून. तांचे कडेन खूब जुन्या पसूनचे डॉक्युमेंट आसा जमीन मालकीचे. फक्त गुगला वयल्यान फोटो काडल्या आनी जंय मातशें ग्रीन दिसता थंय फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर केलां, अशी ती परिस्थिती आसा. पूण तातूंत लक्ष घालता, हें आश्वासन आमकां 4 वेळा पयलीं दिलां, पूण ह्या वेळा तें सिरियसली आपूण लक्ष घालता. हें मुख्यमंत्र्यान दिलां आश्वासन. म्हणजे आमकां खंय तरी आशा आसा की ह्या वेळा तरी तें सरकार वेवस्थीत पाळटलो. ना जाल्यार आमकां आंदोलना शिवाय पर्याय ना, हें तर आसाच. पण सरकार पाळटलो अशें एक सादारण वातावरण कालच्या एकूण जें वातावरण आशिल्लें आमचे चर्चेन, तातूंत एक आश्वासन मेळ्ळें. म्हाका दिसता हें सगळें गोंयचे जनते पर्यंत पावचें. ताजो एक पॉझिटिव्ह इफेक्ट शेतकऱ्यांच्या दृश्टीन जातलो, सरकारच्या दृश्टीन जातलो आनी एक सरकारची जबाबदारी येतली प्रेसा कडेन गेल्या नंतर, रिकॉर्डिंग जाल्या नंतर हें सगळें. म्हणून हो प्रेस ब्रिफींगचो थोडोसो प्रयत्न आसा. नांव कितें म्हटलें? संजीव कुंकळेकार. हांव भारतीय किसान संघाचो अध्यक्ष आसा
तसोच गोंयकारांची गोंयच्या दुधकारांची जी संघटना आसा तिजोय हांव अध्यक्ष आसा. सो आता तुम्ही हे आश्वासनां सीएमान जे दिल्ले आहा तुमकां ते तुम्ही कितले पर्यंत तुम्ही रावतले म्हटल्यार कितलो एक टायम बाउंड तुमकां तुम्ही पळयतले की एक दुधाचे जे बाबतीन आसा पळय ती 1-2-3 आश्वासनां आसा पळय ती इमिजिएट लागू जातली. म्हणजे तांची लागू जाली काय ना हे आठवड्या भितर एक तर 2 दिसांनी म्हणजे खरोखर एका फायलीचेर तर आमचे फुडें सीएमान सही मारल्या आजवर तर ते इम्प्लिमेंट जालें अशें हांव मानतां. ओके. म्हणजे तितलें सुद्दां जरी जालें एक आठवड्यान मार्गी लागल्याचें आमकां एक समाधान मेळ्ळें जाल्यार खंय तरी एक आशा उरतली की सरकार हातूंत सिरियस आसा म्हणून. ना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपाची आनी काय उपाय उरचो ना ताचे शिवाय. मागीर शेतकार सोंपतलो हे समज जर गजाली समज जर जाग्यार पडना शेतकार अजून हाजेरच आसा. तो म्हाका दिसना शेतकार सोंपोवप हें सरकाराक परवडटलें म्हणून. शेवटी अन्न आनी म्हणजे दूद अन्न ह्यो गोश्टी आसा पळय त्यो इम्पोर्ट करून जगना मनीस. आपणच तयार करच्यो पडटा हाजें भान सरकाराक आसूंक जाय आसा अशें दिसता हे म्हाका. आमकां कोविडा वेळ सामकें कळोन चुकलेलें आहा तें म्हणटा तर कळ्ळेंच पण म्हणजे हो काय कॉन्सेप्ट कितें खूब नवो न्ही. हय हो कॉन्सेप्ट जो न्हू. ओके.